स्वाहाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावे. आंकवार मारिये सवेन सलमल्या आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसू. आमच्या नोवेनाचो पाचवो दीस आणि आयच्या दिसा आमचो विषय कुटुंबात जाणट्यांची सेवा करप गोराब्यात संतोष हाडटा. पवित्रवेशा वावरान दर एका क्रिस्ती कुटुंबात फेरी जागो आसा. कित्याक क्रिस्ती कुटुंब म्हणल्यार घरची पवित्र सभा, अदीक मोठ्या जावची शाळा आणि धर्म कोरगोटेच्या वावरान एक बोलबोल हातयार. आमचे मदे जायती जाणटी बरो वावर करतात आणि ती आपल्या जिविताच्या बऱ्या देगीतल्यान सदांच फलादी करून हेच तांचे बरेपण आमकां गोराब्यान संतोष हाडटा. आमच्या जाणट्यांक फावो तो मोग सेवा आणि मान दिवप चड गरजेचे. तांच्या खालत्या जिविता वरवीं देवाचे राय आमचे मदे हाजीर जाता. तर हे दिनवासीचे भेटेन तांच्या देण्यापासून देवाक आर्गां दिवया आणि संतोषाच्या उमाळ्यान बरोवन हे मिसान वांटो घेवया. हे मीस आयज आमी भेटयता काजराचें वर्स समारंभता आदेलिना आणि क्रूज फेर्नांदीस. देवान तांचेर आशीर्वाद घालूंक आमी मागया. आणि आम्ही या मिसाच्या बलिदानान पावतेपोडी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पात्रांचो उगडास करूया. हांव पात्री देवा स्वरूपदार देव आमची काकडूत करूं आणि आमची पात्रां बक्षन आमकां सासनाच्या जिवितात पावूं. आमेन. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या पुनर्जीवन बळांचो गुट आम्ही दोगाच्यान समोर उमता. तो मोहिमेन परतून येवच्या वेळी सगळ्या भक्तां बरोबर सतत करीत काळजांनी ताका घेवन दयालपणान आमकां पावो कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजूचे नावी जो तुजे सव्या आणि पवित्रात्म्याच्या एकपणान ची येता आणि रजवत चलयता सासनांच्या सासनान. Thank you.
दोन दुधाच्या इतिहासा वेले वाचो पावलीच्या सांगात वेताले ताणे ताका आठेन कोऱ्यान वेलो आणि सिलासाक आणि तिमोताक जाता तितले बेगीन पावलोशी येऊन आदिया घेऊन ते पोते गेले. पावलू आरोग्यापा मोदे उबो रावलो आणि असो उलयलो आठेन खरामो सगळेच वाटेन तुम्ही एकदम धार्मीक मनशा म्हूण हांव पळयता. तर तुमच्या शारांत भोंवताना आणि तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयताना ओळखो नासलोल्या देवाक अशें बरोवन आसलोली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी ओळखो नासतना बसतात तेच देवाक हांव तुमकां परगट करता. संवसार आनी तांचे भितर आसा तितले रोचला तो देव. स्वर्गाचो आनी प्रतिमेचो दोनी जावन मनशाचे हातांनी बांदलोले मंदिरांत रावना न्हय म्हूण कसलीच गोरचेर सापडलोल्या भाशेन मनशा सयते साखरेची ताका गरज ना. कित्याक सगळ्या जिवीत आनी श्वास आनी सगळ्यो वस्तू दिता मनशाचे सेवे साखरेची तोच तो. आठवी प्रितम बरोवंक एकाच मनशान काम सगळ्या मनशाकूय ताणें उत्पन्न केल्या. हे भायर एक एक राष्ट्राक कितलो काल तोपचे ते ताणें थारायला आनी अमक्या अमक्या गांवांत शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सासपून सासपून जाल्ल्या परी मनशांनी आपणाक सोडून काडून देवान अशें केलां तरी तो आमचें काम पयस ना. कित्याक ताचे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा. जशें तुमचे मदल्या कांय कव्यांनी सांगून दवरला आमी खरेपणी तांची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कळ्यान आनी एक मोदी केल्ले भांगराचे रुप्याचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक पावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना. पूण आतां सगळेच कडेन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपणान नीट करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन करूं ताची खात्री ताणें आमकां सगळ्यांक दिल्या. मेल्ल्याच्या पुनर्जिवनपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो. पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें हे विशीं आमी दुसरे पावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कडसरलो तरी तोंडांनी ताका एकटावून भावार्थाक बँक मारली. तांचे मदे आरोग्यपाकी योनीस दामारियस नांवाची एक बाय आनी एरा आसली. त्या उपरांत आतिनांतलो बायल सोडून पावलू कोरिंथाक गेलो. देवाचे उतोरे. तुमचो जबाब हे पोरी जावं दी. स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. सगळीं म्हणुया स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. स्वर्गांत जावन
सर्वेस्वराची स्तुती करात, उंच मळबार ताची वाकांडी करात, ताका वाकणात सगळे तुम्ही, तुमचे दुतानो ताचे दुतानो सगळे तुम्ही, ताचे दोलबारानो ताची वाकांडी करात, जबाब स्वर्ग आणि संसार वदा तुझा प्रितुमे वेले राजा आणि सगळ्यो पोरजा कुंवर आणि संवसारांतले सगळे मनसुबेदार जाणटी आणि नेणटी तरणाटी आणि म्हातारी चेडे आणि चेडवां तशेंच सुपुल्ली भुरगीं आणि दुदाची बालकां जबाब तीं सगळीं सर्वेस्वराचें नांव वाकाणू कित्याक ताचे एकल्याचेंच नांव तोर बोरतें सोर्गा आनी संवसारा परोस व्हड ताची मोहिमा जबाब आपले पोरचेचें व्हड आनी पदवी तो वाडयता ताची स्तुती करतात सगळे ताचे भोग इज्रायलाची भुरगीं ताणें वेंगेन घेतलोली पोरसा जबाब उद्गाराक सगळीं उठी रावया आनी हो तुमचे सोबे सदांकाळ आसतलो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सत शिकयतलो कित्याक तो आपल्या पदरचें उलोवचो ना पूण जें कितें तो आयकता तें सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें कळयतलो तो म्हाका मोहिमा दितलो कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कशीन घेतलो जें बापाचें तें सगळें म्हजें ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो येशू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी मोगाळ बाबा भयणीनो एक फावट एक जाणट्यांचें घर आसलें आनी ह्या जाणट्यांच्या घरांत सिस्टरी माद्री काम करताल्यो आनी अशें त्यो वावर करता आसतना थंयसर एक जाणटो दादलो आसलो ताच्या जिवितांत ताणें जायतें वायट केलें
देवाक तो सत मानिनासलो आणि असे सदांच त्याच्या जिवितात राग असलो. एक दीस ही सिस्टर सकाळी फुडें ताका ही चाव घेवन गेली आनी ही चाव ती घेवन गेल्या उपरांत ह्या मनशान कितें केलें. ताणें हे चायेक घोंट मारलो आनी पूच करून तो घोंट पोत्तून तिच्या तोंडार मारलो. सगळी चाव दुदाची ताच्या हॅबिटाचेर पडली आनी तेन्ना हे सिस्टरीन ताका कांयच म्हणोंक ना. ती गेली भितर आपल्याचें तोंड धुलें, हॅबीट बदल्लें आनी एक गरम चाव घेवन ती येयली. आनी जेन्ना ती आपल्याच्या रुमान येता ती पळोवन हो जाणटो मनीस अजाप जालो. कित्याक तो रावतालो तिचें रिएक्शन, ती घडये ताका कितें म्हणटली वो ताका त्या घरांतली भायर काडटली अशें कितें तो चिंततालो. पूण असलें कांयच ना. वेल्यान आनी एक एक कप भर चाव घेवन येता ती पळोवन तो अजाप जालो. ताणें सिस्टरी लागीं गुन्यांव मागलो, सिस्टर म्हजी चूक जाली म्हाका भोगस, आनी तिणें ताका भोगशिलो. पूण तितल्यान सोंपूंक ना. हो मनीस कितलींच वर्सां जालीं कुमसार जायनासतना आसलो. तो पाद्रीक आपोवंक धाडटा, आपल्याचें बरें कुमसार करता, कुमियांव घेता आनी थोड्या दिसांनी तो ह्या संवसाराक सोंपता. तर मुखार बाबा भयणीनो, हे सिस्टरीचे कोरणे वरवीं आमी पळयता ह्या जाणट्या मनशान आपलें जिवीत बदल्लें आनी तिका लागून एक आत्मो सरकार देवाक जोडूंक पावलो. मोगार बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी जाणट्यांची सेवा चाकरी करून आमच्याय कुटुंबांनी आमी खुशालकाय हाडुया. आयच्या पयल्या वाचपान जें धर्मदूतांच्या इतिहासांतलें काडलां तातूंत आमकां पावलूची खबर मेळटा. कशे भाशेन पावलू आतेनियेक पावलो तेन्ना सिलास आनी बार्नाबास हांकां आपल्याचे बगलेक धाड म्हूण तो मागता. आनी तेन्ना आतेनियेक पावल्या उपरांत तो पळयता थंयसर एक जमो आसलो लोकांचो जो दिसनासतल्या देवाक बसतालो. आनी तेन्ना भाग्यून पावलू तांकां जेजू क्रिस्ताची शिकोवण दिता आनी तांकां तो सांगता, तुमी हो दिसनासलेल्या देवाक बसता तो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सुर्या. आनी ह्या जेजूचेर सत मानून बाबार दवरून भाग्यून पावलू तांकां आग्रह करता. आनी ती भाग्यून पावलूचें आयकून ती ह्या जेजू क्रिस्ताच्या बाबार्थाक वेंग मारता. मोगार बाबा भयणीनो, आमी शुभ वर्तमानान आयकता कशे भाशेन जेजू म्हणटा, हांव वेतां आनी हांव वचना जाल्यार तुमकां शारोती येवचो ना, देखून हांव वेतां तुमकां सुवात तयार करूं. म्हजे उपरांत तुमकां तुमी एकसुरी आसना जावच्याक हांव पवित्र आत्मो तुमकां पाठयता. मोगार बाबा भयणीनो, आमी पळयता ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान बरोवन आमी पळयता आदल्या करारांत जायतीं आमकां पात्रां आमकां मेळटा जी खरेपणी ह्या पिळेवतांची एकसुऱ्यांची सेवा चाकरी करता. मोगार बाबा भयणीनो, आमी पळयता जेन्ना एलिजा प्रभादी ताका मारता म्हूण हो राजा आहा तो पळोवन वेता रानांत, आनी तो पळोवन वेता आसतना थंय ताका एक विधवा भायर बसलेली दाराचेर ती मेळटा. ती ताका आसरो दिता आनी ताचे बुकेक ती आपल्या लागीं इल्लेशें पीठ आनी तेल आसलें तें घालून चौपाटी करता, भाकरी करता आनी ताका दिता. पूण हो देवाचो मनीस म्हणून तिका खबर ना तिच्या हांडयान हें तेल आनी पीठ कमी जायना. आनी तितलेंच न्हय,
आम्ही पळत आहोत तो सांगता, फुडले पावटीक हांव येता तेन्ना तुका एक भुरगें जल्मतलें. आनी हे भाशेन आमी पळयत आहोत ताचेर तो आशिर्वाद घालता. पिडेस्तांची सेवा व एकसुऱ्यांची सेवा केलेली, पुर्देशाची सेवा केलेली आमी पळयत आहोत. बेस्ती फुकट वचना, पूण आमचेर आशिर्वाद पडटा. मोगाळ बाबा भुणीनो, आमी पळयत आहोत नव्या करारांत जेजू जायत्या पिडेस्तांची दुयेंतींची सेवा करतालो. जेन्ना पेद्रूची सासू अंथरुणार पडलेली आसली तेन्ना तो तिच्या घरा वेता, तिका आतीक दवरता आनी उठयता. आनी तेन्नाच तिचो जोर पडटा आनी रोखडीच ती ताची सेवा चाकरी करूंक ती वेता. मोगाळ बाबा म्हणिलो, हे भाशेन आमी पळयता जेजू पिडेवंतान बरी करता खरो, पूण ताकाय ही सेवा तांची पावो जाता. मोगाळ बाबा भुणीनो, जेजू त्या मैदानाचेर देवाचें उतर परगडटालो तेन्ना जाय त्या पिडेवंतान जेजूची हाडटाले, मैदानाचेर दवरताले आनी जेजू तांकां हात दवरून बरें करताले. जेजू जेन्ना आपल्याचें भौशीक जिवीत सुरू करता तेन्ना तो हेंच परगट करता. सोडवणीचें वरस परगट करूंक हांव आयलां, गरिबांक बरी खबर दिवंक हांव आयलां, कुड्ड्यांक नदर, तोंड्यांक चलोवचें, मोन्यांक उलोवचें, बेऱ्यांक आयकुचें, हें सगळें करूंक हांव ह्या संवसारांत येयलां. देखून आमी पळयत आहोत एका आरकाराक लेगून जेजू हे भाशेन शिकोवन दितालो थंयसर वेळ हो स्वात नासली भितर सरूंक देखून ते पाटो सुकोडटा आनी ह्या आरकाराक ते देंवयता. आनी जेजू कितें करता? जेजू ह्या आरकाराची पात्रां भुक्षिता. तुजी पात्रां तुका भुक्षिली, उठ हातूंत घे आनी चलूंक लाग. हे भाशेन जेजू आमी पळयता ह्या पिडेवंतांची सेवा चाकरी करतालो. समाजाचे खोरीक पडलेले तांकां बरें करून तो तांकां इन ब्रिंग्स इन द मेन स्ट्रीम ऑफ द सोसायटी, तांकां समाजांत भितर काडटालो. कितल्या कोरकारांक जे रानांनी रावताले तांकां बरें करून तांकां परतून समाजांत तो हाडटालो. मोगाळ बाबा भुणीनो, हे भाशेन जेजून जायत्या पिडेवंतांची सेवा चाकरी ताणें केली आनी हे भाशेन तांकां ताणें बरी केली. आयज मोगाळ बाबा भुणीनो, होच जेजू आमकांय उलो मारता की आमी पिडेवंतांची सेवा चाकरी करून आमच्या घराब्यांत आमी खुशालकाय हाडूंक पावया. मोगाळ बाबा भुणीनो, आमी पळयता एक म्हणणी अशी म्हटलेली आसा, एका झाडाचें सुकयलें पिकलेलें पान, वयलें पान ताका पळोवन म्हण आसता कित्याक तें आतां ओल्डुवें जालां आनी तें आतां पडटलें, पूण तें केन्नाच चिंतिना. आपुणूय ह्याच पानां भाशेन एक दीस ओल्डुवें जातलें आनी आपुणूय पडटलें. मोगाळ बाबा भुणीनो, आमच्या घराब्यांनी जायतीं आमचीं म्हातारीं पिडेस्त आमच्या घरांनी आसात आनी आमी तांची सेवा चाकरी आमी करूंक गरज. मोगाळ बाबा भुणीनो, आमी आयकलां सुरवातीच्या उतरांनी सिनेडल डॉक्युमेंट आमकां सांगता, ह्या तांच्या सेवे वेल्यान, ह्या तांच्या म्हणयारपणा वेल्यान आमकां जायतो आदार जाता. हें धर्म पुरगटणी करूंक आमकां आदार जाता. मोगाळ बाबा भुणीनो, आमी पळयता आयज काल जाणटी घरांनी एकलींच आसा, ती एकलींच सोंसता, कोण ना तांचे भेटेक वचूंक. आमी पळयता आम कडेन हरशीं आतां सगळे मॉडर्न गॅजेट्स आसात, जावं मोटरसायकल, जावं मोटर वो हेर तरेचीं वाहनां, पूण आमी जायते फावटी खबरेक पावना, आमकां सदांच वेळ आसना. मोगाळ बाबा भुणीनो, आमी वेळ करूंक जाय. आदी आमी कडेन ही सगळीं मॉडर्न वेहिकल्स नासलीं,
पूण बसीन भोवन चलोन वसोन आमी तांची खबर मात घेताली. तांचे फुड्यान आमी वेळ सारताले आनी हे भाशेन तांकांय बरें दिसतालें. तर मुखार बाबा भयणो आमी पळोवया, केन्नाय जायते फावटी आमी भिकारी आमच्या दारांत येतात आनी ती भीक मागतात. तेन्ना आमी भीक घातली जाल्यार ती कितें म्हणटा, बाई तुजेर देवाचो आशिर्वाद पडो, देवान तुजें बरें करूं, देवान तुका सगळें बरें फावो करूं. मुखार बाबा भयणो कांय बरी उतरां ही आमकां आशिर्वादाची, आमचेर आशिर्वाद पडटा तांचे वरवीं देवाचो, देखून आमी सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं निवारतात. आमच्या घरांनी जाणटी आसा, म्हातारी आसा, दुयेंत आसा, आनी आमी भुरगीं जायते फावटी तांची तिकोंत करता, तांकां कॅर करिना, तेणी कितेंय सांगलें जाल्यार कानां भयरें करता. पूण मोगार बाबा भयणो आमी हिंगा तिंगा भोंवता, पोत्तून घरा येता. हीं आमचीं जाणटीं बसोन घरा कडेन रेजार करता, मागणी करता. म्हज्या नातीक नातूक भायर सरोन गेला, बरे भाशेन ताका हाड, सगळ्या वायटा विघ्नांतलो ताका निवार, हे भाशेन ती मागणी करता. आनी तेंच्या मागण्यांक लागून आमी सुरक्षीत आसा. जायते फावटी आमकां उपसूक घडटा आनी आमी वाटवली म्हणजे आमी मागीर म्हणटा खंयच्या मेलेल्या गेलेल्यांनी आमकां राखली म्हूण देवाक खबर. आमची मेलेली गेलेली आमची जाणटी आमचे खातीर मागता हें आमी जाणा जावंक जाय. देखून आमी तांकां ताचे बोलदेक इल्लीशी तांची सेवा केली जाल्यार तांकां कितली खुशालकाय भोगता. इल्लोसो वेळ तांचे बरोबर बसून आमी सारलो, तेंचे लागीं आमी उलयली, तांकां कितलें बरें दिसता. तर मुखार बाबा भयणो हें आमी चिंतुया, हें बरेंपण जें आमकां फावो जाता तें आमी पळोवया आनी हे भाशेन आमी आमच्या जिवितांत खुशालकाय भोगुया. मोगार बाबा भयणो हीं जाणटी पिडेस्त आमच्या घरांनी आसली ती मेली जाल्यार आमी जायतें रडटा, कित्याक तीं घरांत आसलीं जाल्यार आमकां हुस्को आसनासलो. आमच्या भुरग्यांक तेंच्या फुड्यान दवर आनी आमी खंयी वच, आतां भुरग्यांक खंय दवरतलो, दार बंद करून वयचें पडटा, हो हुस्को आमकां जाता. तर मुखार बाबा भयणो आमी तांचो कितलो फायदो आमकां जाता तो आमी पळोवया. इतलेंच न्हय मुखार बाबा भयणो, आयज घडये आमी व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदल्यां जाय, पूण हीं घरां पयलीं ल्हान आसलीं, तीं कोणे ह्या जाणट्यांनी पिडेस्तांनी आमकां बांदून दवरलीं आनी तेणी सुवात वाडून दवरल्यो आनी आयज आमकां थंय रावूंक फावो जाता. आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय, दिनवासूंक जाय, कित्याक तांकां लागून हें सगळें बरेंपण आमकां फावो जालां आनी तांची आमी इली सेवा चाकरी आमी करूंक गरज. तर मुखार बाबा भयणो आमी हें सगळें बरेंपण तांचें चिंतुया. आमी ल्हान आसतना तांणी आमकां धुलेलीं, पुसलेलीं, वाडयलेलीं, जेवयलेलीं, बरयलेलीं, आपल्या खांदार बॅग मारून आमकां इस्कॉलाक पावयलेलीं, व्हरोंक येयलेलीं आनी आमकां आयज येदी व्हडलीं केलीं आनी आयज आमी तांकां मान दिना, तांकां लेखिना, तांची खबर घेयना, तांचे फुडें बसोन आमी वेळ दिना. तर मुखार बाबा भयणो आमच्या जिवितांत हें सगळें आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडुया. ती कितलें बरें करता आमकां तें आमी पळोवया. जाणटेपणार मुखार बाबा भयणो तांकां हें दूख फावो नासलें, आयज तीं रडटा, आपल्याची सून आपल्या लागीं उलयना, नातरांक आपल्याच्या फुड्यान येवंक दिना, ती आयज रडटा, हें असलें दूख ती आयज भोगता. मोगार बाबा भयणो एक पाव एक कोतकोता आसा, एक तरणो भुरगो आपल्याच्या बापायक खांदार मारून तो रानांत व्हरतालो, कित्याक जाणट्यांक ते घरा दवरिनासले, रानांत व्हरोन सोडटाले गिधांनी तांकां खावपाक. जेन्ना हो पूत ह्या बापायक खांदार मारून व्हरता तेन्ना हो बापूय त्या पुताक म्हणटा,
उतार उगडास दोर, आज तूं म्हाका खांदार मारून ह्या रानांत व्हरता गिधांनी खावपाक, फाल्यां तुजो पूत तुकाच हेच भाशेन खांदार मारतलो आनी ह्याच दोंगरार हाडून सोडटलो. आयज म्हाका फाल्यां तुका हें सगळ्यांक आमकां रावता. आमी जाणटी जातलीं, आमी म्हातारी जातलीं, तेन्ना आमकां उगडास येतलो, पूण तेन्ना घडये चड काळाव जातलो. आब्राम म्हणटा ते भाशेन ह्या गिरेस्त मनशाक, आतां पाताळ आसा तुजें आनी आमचें मोदें, तुवें हिंगा येवंक जायना, हांवें थिंगा वचोंक जायना, चड काळाव जालो. तर मोगार बाबा भयणो, त्याच उज्यान आमी लासना जावं, आमी जाणट्यांची गिरेस्तांची सेवा चाकरी करुया आनी आमचो कुटुंबांत आमी खुशालकाय हाडूंक वावरुया. हें देणें आमकां सायबिणीचे मजतीन फावो कर म्हूण ह्या मिसान आमी मागुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार थोडी आमची मागणी आमी आतां सर्गीच्या बापा मुखार उबारुया. कोवीड सुविच्या फुडाऱ्यां खातीर, कोवीड सुविच्या वडिलांनी कोविदांतल्या उगडापी करता ती भावार्थाची सत्ता अदीक नेतान आनी खोल सोमचिकाये क्रिस्ती भावार्थ्या शिकोवंक आधुनीक काळाच्या फोलक्यापणांतली आमकां राखूंक सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभार्यां खातीर, देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारभार चलयतल्यांनी समाजांत जाणट्या मानाचे जिवीत जिवं आनी बऱ्यो सवलत्यो तांकां फावो करूं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची जाणटी मोगाचो संतोश, हे वेगळी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी जाणट्यांक आमच्या घराब्यांक आनी समाजांत तांचे आपोवणी जिवंक गरज तो आदार दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मिशनरी ऑफ चॅरिटी जाणट्या भाव भयणांची मोगान सेवा चाकरी करतात, ह्या तांच्या बोऱ्या वावराचेर सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्गीच्या बापा, जायते आवडे आनी मागणी आमच्या काळजांनी आसात, पूण थोडीच आमी तुका उबारल्या की आमकां फावो जाल्यार सारकी पावय म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुन्या भरवी. Thank you.
मोछा बाबा बनीन मोछानी तुम्हें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापा मानदा दसले जाऊ मन मागत सर्वेश्वरा देवा या बलिदानात आमची कालती देणी आम्ही तुका भक्तीन भेटयता आणि जेजूची अमोली कूड आणि रगत तुझ्या हातांतली आम्ही घेता या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तुवें आमकां तुज्या एकाच ओगणी देव सैमांत वांटो दिताय जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी क्रिस्ताच्या सुम्या वरवीं आमी सर्वेस कोर तुमचे सवे आसू आमची काल जाऊ बारूया सर्वेश्वरा आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर काळी आम्ही तुका वाकाणूक पाव हो कायदो निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आणि वाकाणणी वाडत्या दबाज्यान आम्ही करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या पुरोम योजनान आदल्या योजनान सपूर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सळवण करून आपलो आत्मो तिच्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खोरी भेली आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलास्तार सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर घालपार निरंतरीन गायतात तुजे मुखार बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन खोश्ट म्हणून सुसुंकेच्या आदीन तांणी उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हाजी कूड तुमची पासत समोर तुमची तेच पोरी जेवण चातूर ताणें खावस घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी आणलें पियात ही म्हज्या रक्ताची खावस नव्या आनी सासणीक करारांचें हें रगत पातकाचें भक्षणी मनशाक तुमची पासत आनी समेस मनशां पासत तें बरो करें हें म्हज्या उगडास सात करात भारताचो गूत परगोटया जेजूच्या मरणाचो आनी म्हणून जिवणपणाचो आमी भक्ती भरून ग्रास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सर्वांची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन काय तुजी सेवा करूंक आमकां पाबो केली देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कळां रोवपाक शेव केल्या आमा समेस्तान
पवित्र आत्म्या वरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेचे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या भोवणी बापा आनी सगळ्या यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय। पुनर्जीवन बळांचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूक कर। तांकांनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसरीक मुखामळ पळयन पावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवारपणी हे देवाचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जोसेफ, भाग्यवंत दंदता, भाग्यवंत जोसेफास, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर काणी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दे। तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां पावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाई हो पित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना। जेजून शिकयलेले मागणे आमी आतां सुगली बरोबर व्हडल्यान म्हणया। सर्वेश्वरा सर्वायतांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्तचे येणें आमी बरवशान उतरेकता। तर आमकां तुजे उदार काकृती सूर पात्रांतली सुदय आनी सूर वागांतांतली वाटाय। सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दूतान म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावार्थाचेर दीश घाल। हांव तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ। जो जियेताय आराजवत चलयताय सासनाच्या सासनान। सोम्याची शांती सदां घाल तुमची सवी आसूं। एकामेकाक माई मोगान क्रिस्ताची शांती दिया। देवाचे शरीर संसाराचे पापाचे आमची काकूत कर। देवाचे शरीर संसाराचे पापाचे आमची काकूत कर। देवाचे शरीर संसाराचे पापाचे आमकां शांती दे। ही देवाची शरीर संसाराचे पाप काटते। शिलेच्या जेवणान आपयल्यान ते सुभागे। Thank you.
प्रार्थना कणवल्या बापा सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्यांनी आमच्या आदल्या पात्री चालीन पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळून आमकां बोट दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पोरूं तुमचे सवी आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचुनियात पिरेस्तांची जाणट्यांची सेवा चाकरी करून तुमचेर आशीर्वाद घेवंक आणि तुमचे घराबे खुशाल दवरूंक तुमकां धाडटा. नोवेनांतल्यान मागणे फातिमा सायबी उजवाट्या पाट्या पोरी तूं आमच्या
फातिमा साहेबिनी आमचे पासत विनोदी कोर प्रार्थुया देवा आमच्या सुनीच्या बापा तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता आमच्या सुमियांच्या पुनर्जीवन पवना पूर्वी तुवें संवसाराक संतोष दिलोई आंकवार मारी ताचे माये उदेशी शासनाच्या जिविताचो संतोष आमकां मेळोसो कोर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नावी देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताई देवाचे बोलू